Hi my family, welcome back to channel. सगळी कशी आहे तुम्ही आणि आम्ही बी बरे आहे। सो आतांच हांवें व्लॉग स्टार्ट केला आनी आयज सकाळीं सावन सगळें हांवें काम करून काडलां, तोंड काडपाचें फाटल्यान फुडल्यान आनी एक सायड उरलो ती फाल्यां कंप्लीट जातलो। हांवें बायलेन दोगांनी मॅडम केलो आनी आज सबस्क्रायबर येयलेलो नावेलीमसान। सो तेगे नांव गॅवीन फेर्नांडीस, तो तेगे बायल म्हाजो येयल्लो, भुरगीं बी सगळीं येयलो मेळपा येयलोली आनी तांकां बरें दिसलें। ओके, सो ती कतरा आसताय, कटरसान आतां येयलो आहाय, वेकेशना येयलो आहाय आनी ती विडियो वॉच करता आनी ती नायसा गिफ्ट घेवन येयलोली कित्याक आतां हांव शेअर करता। आनी सगळें फर्स्ट थींग तुमकां you मुगे यूट्यूब फॅमिली सगळ्यांक देव बरें करूं। जायत जाण म्हाका मार्केटान बी मेळटाय, सगळीं बरे भशेन जाप करताय, खूंय वयता ती मेळटाय, जायत जाण मेळटाय। ओके, सगळ्यांक तुमकां काळजान सावन देव बरें करूं। आनी मुगे नांव आयवन बार्बोजा, मुगे चेड्यागे नांव ओवीन बार्बोजा, तेगे नांव हांवें चॅनलार गायलो आहा। ओके, चल आतां च्या पिवपाया आनी आयज धाकटो शॉर्ट एंड सिंपल व्लॉग करता, चडूय व्हडलो जावपा ना, आतां इवनींग स्टार्ट केली तेका लागून। सो अचय हो फाटलो एरिया काबार जाला आमगेलो आनी हो थोडो उरलो आहा जालो, हो सकाळीं हांव करतलो आख्खो। सकाळीं 8 लागलो हांव आनी आज 4 सुमार जेयलां, कित्याक लेट जालो, बेगीन सगळें काबार करून उडोवपा जाय जाता तितलें। चलया अचय बेबी बरी च्या पिवपा बसलेलो। बेबी आत्तां आयलां ट्युशनाचें आनी ती काल दोस केलो ती बरी जालेली आनी थोडी केलोली सगळ्यांकूय दिल्या फॅमिली मेंबरान सगळ्यांक जाता ते भशेन। आनी नेक्स्ट टायम डिफरंट कितें करुया, जायत म्हाका कमेंट्स येताय रेसिपी दाखय आनी कितें कर, टायम मेळटा तशें करून हांव तुमकां मुगे व्हिडियोर अपडेट घालतलो, शॉर्ट्सांनी घालतलो आनी लॉंग व्हिडियोनी घालतलो। आतां हांवें शॉर्ट्सूय घालपाक स्टार्ट केले, मागीर म्हाका लायफूय येवपा जाय, सगळें स्टेप बाय स्टेप करुया। यूट्यूबान मातसो डिफरंट चेंजीसूय करपा जाय म्हाका आनी दाखयता तुमकां केश करून कितें तें। ओके, यूट्यूब चॅनलार जें नांव आहा ओवीन तें मुगे चेड्यागें नांव, मुगे नांव आयवन बार्बोजा। ओके, कोणाक खबर ना तेका आनी आनी कोणाचें म्हाका तें सपोर्ट दिता, बायल सपोर्ट करता, बाबाय सपोर्ट करता यूट्यूबान येवपा, अशें करून मुगे चॅनल ग्रो अप जाता। आनी तुमगे मेन थींग तुमी वॉच करताय म्हूण चड हें जाता, पूण ती मुगे मोबायल बोबायल ती दवरताय तेशें करून सांगता, पूण ऑडियन्स आहाय, ऑडियन्स वॉच करताय तेका लागून ते व्यू येताय न्ही। सो सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं, सगळें म्हाका बरें रिस्पोन्स येता, एक एक टायम अशें करून येताय पूण हांव तें इग्नोर करता, हांव तें घेवन बसना मायंडार, कित्याक तें जालें तें जालें, फॉरगेट, तकलेंतूय काडून उडोवपाचें कितें जाता तें। ओके, नेक्स्ट स्टेप फॉवर्ड वचपाचें। च्या पिता आनी मागीर तें दाखयता कितें गिफ्ट दिलें तें। सो येचोय तें गिफ्ट दिलें तें दाखयत राव। सो येचोय ही 2 टिफीन दिलें चोय, बरी आहाय, व्हडली सायज काय बरें दिसता चोय, हेजेर बरो डिजायन आहा आनी चोय चोयली। आनी हें सेट दिलां चोय, हें अशें करून आख्खें फूल सेट आनी हितून चोय अशें करून आहा चोयलें सगळें। सो हो जावन आहा तेंगे गिफ्ट आनी चॉकलेट्स दिले तेंच्यांनी, ते हांवें फ्रिजान दवरले। सो गॅवीन आनी गॅविनागे फॅमिली सगळ्यांक तुमकां काळजान सावन देव बरें करूं आनी सगळी मुगे यूट्यूब फॅमिली तुमकांय देव बरें करूं। आमी संवसारान सगळीं एकमेकागे भाव आनी भयणी, सो कितें आहा तें बरेंपण आमी सदां एकमेकाक सांगता शेअर करपाचें, पूण सदां एकमेकाक आमी फॉरगीव करपाक जाय। फॉरगिवनेस व्हेरी इम्पोर्टंट। आमी हुशारकायेचो घराबो करपाचो, घरान आमी एकमेकाचेर राग दवरपा न्ही, जेलसी जावपा न्ही, कितें जावं कितें हाडटाय कोत्ताय आमी शेअरींग करपाचें, सगळें सांगता शेअरींग करपाचें, नेबराकूय दिवपाचें, कितें हें करपाचें आनी मोग वाडोवपाचो। बाकी म्हणटा सगळ्यांगे डिफिकल्टी आहाय चोय, आं सगळ्यांगेली मुगली आहाय तुमगेली आहाय, पूण जे चॅलेंजीस आमकां लायफान येताय ते फेस करपाक मुखार मुखार सरपाचें, तें फाटलें हें घेवन बसपा न्ही, पास्ट कितें जालां ओ नेगेटीव पासून चिंतपा न्ही, हांव एशें करून आपल्यागे लायफान जातलें, पयलें आमकां कितें देवान दवरलां तें डेफिनेटली सगळें मेळटलें लायफान। ओके, हांव तुमचे पासत मागता तुमी हें कराय, कितें हांव लायफ दाखयता तुमकां। ओके, सगळ्यांक तुमकां न्ही चोय कितें आतां शेअर केलें तुमकां, आयज धाकटो शॉर्ट एंड सिंपल मुगे विडियो जालो चोय। So one more last thing, तेणें म्हाका ही खबर आतां शेअर करून सांगलेली, तेगे पेरंट्स न्हय तो म्हाका मेळपा येयलो तो गॅवीन, पेरंट्सां हिंगा गोंया एकटी दवरपा पडटाय म्हूण तो तेंच्या सांगातान घेवन गेला थिंगा खूंय कतर। सो ती बरी आहाय म्हणटा थिंगा आनी तेणें म्हाका सांगलेलें कित्याक पेरंट्सांनी आमी केन्ना सांगपा न्ही चोय, आमी भायल्या गांवांनी वयताय युरोपा जावं आनी खूंय वयताय पोट भरपाक वयताय आमी, पूण थोडे फावट हिंगा गोंया आमगे फॅमिली आसता कोण ना कोण चोवपाक, पूण थोडे फावट आसनाय चोय। सो आमकां पेरंट्सांनी वाडयलें, बरो फ्युचर दिला, आमगे बरो लायफ जाला आनी आतां आमी बरें जोडटाय भायल्या गांवान वचून, आमगे आमी वेल सेटल जाले, कित्याक आमगें घर जालें, गाडी जालें, भाट जालें, सगळें जालां, पूण हे सगळी वस्तू पूण जी पेरंट्स आमकां संवसारान हाडलो ती हुशारकाय दिली ती सगळी चोवपाक संवसाराची, तें केन्ना एकटी सांडना काय ना, म्हण दुसऱ्यागे हातीन पासून लायक हावज मेड आनी हें तें सगळें आमी उलोवन डिस्कस करता. तो म्हाका सांगतालो आनी हे पॉयंट जो आहा तो शेअर करता. हितून कितें तरी मुगे खूंय वायट दिसत जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगया, म्हाका कांय अशें करून रागपाक कांय ना ओके. पेरंट्साचोय मुगे पेरंट्साचे मुगे पेरंट्साचोय हांवें तुमकां जायत पाट दाखयलेचोय ओके. सो इतलें फ्रेंड्स, हांव चोडूय व्हडलें हें करपा वचना. हांव एक बापूय आनी कोण भाव भयणी आहा तांकां सांबाळपाचें, ना जाताय जाल्यार घेवन वचपाचें, नाजाल्यार हें करपाचें बरे भशेन चोवपाचें. पूण एजंट होमांनी आनी हिंगा थिंगा घालपा न्ही चोय, कितलीं जावं ती घरान एकमेकागेर हें जाताय चोय, सुनयो सून सून झगडटा जावं चेडो केन्ना सेपरेट जाता काजार जालो म्हणटकच हें सगळें जाता चोय आयज आयच्या जिवितान जाता. पूण अशें कोणूय कोण ना जावपा पण सांगता कित्याक सेपरेट जावपा न्ही चोय, आतां काजार जालें म्हणटकच सेपरेटान जावपा न्ही, आवय बापा कडेन रांदपाची एका वांगडा रांदपाची जेवपाची खावपाची सांगता आनी मोग शेअर करपाक होच विडियोन कितें तरी इन्फॉर्मेटीव दिवपा पडटा ओके. अदरवायज बेश्टें नाक जाल्यार फालतू अननेसेसरी कितें दाखयलें कितें सांगलें तें बरें जायना. हांव तुमकां दाखयत चोय शॉपिंग प्लेस आनी कितें हांव कंटेंट करपाक ट्राय करता बरें बरें ना अशें करून लेक्चरूय दिवपाक ट्राय करना okay. I am very sorry हांव कितें तरी रॉंग उलयलें जाल्यार म्हाका गुन्या भोगसाय प्लीज फ्रेंड ओके. आनी आयचो विडियो चोवपाक सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं, मोग आसूं. I love you friends, tata bye bye, see you friends, मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान.